दीपक तुम्ही आता हांगासर ह्या लोकांक मेळपाक गेले, तुम्ही माजी आमदार हांगसरले, तर तुमकां तरी जाणीव आसतली ह्या विशया बाबतींत, तर कितें म्हणपाचें? फळस काडटा खास करून सगळे गांवचे ग्रामस्थ आणि खास हांगा आंदोलनाक वांटेकार जाल्ले महिला वर्ग आणि युवा वर्ग आणि गांवचे जाणकार दुःख जाता. म्हणजे काही विशय जेन्ना कानार पडटा आणि जेन्ना गांवचे लोक रस्त्यार येता तेन्ना खरेंच दुःख जाता. 2 वर्स जाली ना, 2 वर्स जाली तीन म्हणजे एक व्यक्ती हांगा बिझनेस, आतां आमचो बिझनेस करपाक कोणाकच अपोज ना, कित्याक हो मतदारसंघ मायनींग एक्टिविटी चलपाचो मतदारसंघ एक्चुली. आतां कित्याक बंद जालें, कशें बंद जालें हें जनतेक खबर आसा मायनींग, आनी आतां कशें रिस्टार्ट जाता तेंय खबर आसा. कोणाकच आमचे लोक मतदारसंघाचे 7 पंचायती आसा, खंयच्याच कोणी बिझनेस केलो म्हूण ताका अपोज ना. पूण अशें गांवांत गोंया साकून गार्बेज हाडून हांगा तेजें सारें तयार करप हें सामकें म्हणजे हें मनाक पटपा सारकें न्ही. म्हणजे एक विशय आसा, कोणी धंदो केलो मनीसपण राखून धंदो करपाक जाय. हांव ताका सांगता, त्या प्लांट जो घातला पार्सेकर फूड, एक मनीस आनी मनीसपण ह्या नात्यान तूं यो, लोकांक मेळ, तूं लोकांक सगळ्या वळखता आनी तूं तें गार्बेज हाडून, कचरो हाडून हांगा सारें तयार करता, प्लांट स्टार्ट करता, लोकांक गांवांक पोल्युशन करता, हें बंद कर. वायट दिसता, कित्याक गांवांत रावता तेन्ना हो गांव एक मोल्या कुळ्या हो जो साकोड्ड्या पंचायत एरिया, ही जी एरिया आसा हांगा एक निसर्गान एक बरें म्हणजे वातावरण बरें आसा. हांगा मायनींग कितलेशे स्टार्ट आसलें पूण कोणाकच मायनींग हांगासर त्रास जालो ना, कित्याक एकवटान सगळें चलतालें. आनी आयज हें पळयता हांव, एक मनाक पटना. सरकार आतां पयर म्हणजे 6 तारखेक 6 मार्च काय 5 मार्च म्हाका गांवच्या महिला वर्गाच्या म्हाका 2 फोन आयिल्ले. तशेंच म्हाका आनी एक नांव झोरे, बाबू झोरे, पयलीं सरपंच तो, ताणें फोन केल्लो. म्हणजे असो हांव मेळपाक आयिल्लो, पूण हांगा जो ह्या मतदारसंघाचो लोकप्रतिनिधी येता एसेंब्लीक, तो आतां हे न्ही म्हणजे विधानसभेचो सभापती, आनी आपल्याचेर थंय कितें तरी कोणी वायट उलयत हांगा येवन सारकें म्हणजे ते दिसा आयल्लो न्ही तो, तेणी सांगलें करतो म्हणून. आपूण बरें दिसलें म्हाका. आमी कोणाक दुश्टपण केन्ना केलें ना दिपक पावसकर, पूण तेन्ना बरें दिसलें म्हाका. लोकांक परतून म्हाका हांवें फोन केलो, अजयाक फोन केलो, दामूक फोन केलो, कित्याक म्हाजो नंबर आसा तिका एक वेळ लागना, तेंका कोणा फोन करता हांव गांवची. विचारलें कितें जालां ना, आमदार येवन सांगलां मुख्यमंत्र्या कडेन हो विशय मांडून सोंपयता. बरें दिसलें, मनांतल्यान खूश जाली, कित्याक हो विशय सोंपतलो. कित्याक हेल्थाचो विशय आसो, एक आरोग्या दृश्टीन जें हांव मिडियाच्या संदर्भात जे पळयता दुख्ख जाता, तेज्या जे पार्सेकराच्या घरा सायडीक आमी असो प्लांट घालीत कुस्के हाडून ते सारें करपाचें, तो उगी रावतलो. हय, कोण रावतलो ओगी? तुमी इतले दीस त्रास काडटा. ही फटींगपण पंचायती आसा, पंचायतीन पयलीं एनओसी दिल्या, आतां रिवोक केली न्ही ती पंचायतीन एनओसी फाटी घेतली. ना घेवना. आतां ती पंचायतीन एनओसी फाटी घेतरे होल्डार दवरला, घेवंक ना, फाटी घेवना, होल्डार दवरल्या. म्हणजे पळय पंचायतीचो रोल आनी मेन रोल म्हणटा तो आमदाराचो, जो लोकप्रतिनिधी हेनी हो विशय हाती भायर वचपाक दिवपाक येना. आतां डेव्हलपमेंट करता करता मिराबाद पावले ना रे आपा, आनी आपा सारके गंभीर गांवचे लोक सगळे एकठांय रावन म्हणजे हो विशय तडीक लायला आनी न्याय लोकांक मेळोवन दिलो.
पूण हो तसो विशय न्ही, हो विशय लोकांच्या आरोग्याचेर खेळटा. अरे पयशे कमोवन खंय वतले, सारकें न्ही, पयशे कमोवन खंय वतले. हांव सांगूंक सोदतां, हांवें आज झेडपी हांगा पळय, झेडपी आसा न्ही, रुपी आसा, हां झेडपी लक्ष घाल, आरोग्याचो विशय आसा. आनी पार्सेकर फूड फॅक्टरीच्या ओनरा कडेन मागता हांव, कायदो हाती घेवपा लावनाका, लोकांची परीक्षा पळोवं नाका. आज झेडपी हांगसर पावल्लो आसा. आमदार पयलीं येवन फॉल्स स्टेटमेंट करून गेला, कित्याक हे लोक भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते. आनी आयज भारतीय जनता पार्टी कडेन फाल्यां भेटऱ्यो घेवन भारतीय जनता पार्टी कार्यकर्ते सोदचे पडटले. म्हापा भेटऱ्यो घेवन आयज जी परिस्थिती हाडटा लोकांचेर, कितें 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 करूं सोदता, गोंय खंय व्हरूंक सोदता. तुम्ही म्हटले गोंय खंय व्हरूंक सोदता. खंय व्हरूंक सोदता? पळयताले की भायले येवन म्हणटा, आमी म्हणटाले ना, भायले आतां पळोवपाक गेल्यार गोंयकारूच गोंयकारांची वाट लायता. भायले तू एक बरी म्हणत भायले बेदी म्हण गोरचो बेदी. ना म्हाका म्हाजी म्हणी म्हणजे भायले, हांव भायल्या काय म्हणना, ते तू म्हणते भायले येता. गोरचो बेदी बायलोचो. आता बरो प्रश्न विचारलो, भायले लोक येता. हो पार्सेकर भायलो न्ही, हो पार्सेकर आमचो फ्रेंड, म्हाजो जालो. आतां पूण हांव ताका, हांव लोकप्रतिनिधी सांगूंक सोदतां तुमच्या माध्यमांतल्यान, बेगींतल्या बेगीन आज आयतार फाल्यां सोमार परीक्षा पळोवं नाका. हे आरोग्याचो प्रश्न आसा. तुम्ही येवन पळया, सायड इन्स्पेक्शन करा, फॅक्टरी इन्स्पेक्शन करा. काल गाडयो पयर गाडी आयली येता येता न्ही तेज्यो पळयल्या, आमी सुद्दां न्यूजाचेर पळयल्या. हे बेगींतल्या बेगीन तोडगो काडा. हांव आमदार आसतना मेटवाड्यार कुळ्या अशेंच गांवच्या महिला वर्ग जवळ जवळ 150 लोक म्हाजे फुड्या एक विशय घेवन आयले. पळसकाटा एक व्यक्ती डुकर पोसतालो आनी तो गोंयच्या वेगळ्या वेगळ्या चिकन शॉपा कडल्यान ती गार्बेज हाडटालो आनी त्या डुकराक खावड घालतालो. आनी ती एक खावड खाता आसतना तेजी तो कचरो, म्हणजे तेजो अशें स्मेल येतालो गांवांक. गांवांक रावपाचें कठीण जाल्लें मेटवाड्यार. हांवें म्हाज्या कानार पडटरे तांकां न्याय मेळपा खातीर सगळे प्रयत्न केले. आनी हांवें फक्त म्हयनोभर हे डेप्युटी कलेक्टर, मामलेदार लेवल, WRD सुरू केले की ते सायडीन दुसरा रिवर आसा. मागीर हांवें हेल्थ डिपार्टमेंटा संपर्क सादलो, सगळ्यांनी ते इन्स्पेक्शन केलें. पूण तो मनीस कसोच आयकुपाक तयार ना. जेन्ना गव्हर्मेंट अधिकारी येताले तेन्ना तो ते निवळ करतालो. निवळ म्हळ्यार वास येतालो, तेजे धापून दवरतालो. हे घालून कितें तारपडी ताडपत्री घालतालो आनी धापून दवरतालो आनी कुत्री पोसतालो तेंचेर. म्हणजे ते कुत्रे बघतले ते अधिकारी मातशे भिता न्ही खायत म्हणून. आनी हांवें एक टायमार मेतवाड्याच्या लोकांक घेवन तो जे थंय घाण करतालो आनी तेजे जो वास लोकांक मेतवाड्यार येतालो, एक दिसाक फक्त 2 वरांक डेप्युटी कलेक्टर, मामलेदार, हेल्थ ऑफिसर, WRD इंजिनियर घेवन वचोन 2 वरांक विशय सॉल्व केलो. आयज पर्यंत थंय तसले ते लोकांच्या आरोग्या त्या विशयाचेर जो थंय चलताले ते आतां फाटली 6 वर्सां जाली ह्या गजाली, 5.5 वर्सां. आतां थंय हे स्मेलाचो जे गांवांक वायट वास येतालो, लोकांचे आरोग्याचो विशय आशिल्लो, लोकांक जेवण जेवपाक लोकांनी म्हणजे थंय सामकें एक वेगळेंच वातावरण तयार जाल्लें.
हें हांवें बंद केलें. तर भास्कर तुम्ही म्हणले पळय दोन कितें थोड्याच वेळान तुवें हें केलो सॉल्व केलो प्रॉब्लेम तो म्हाका थोड्याच वेळान एक जाल्यार आयज हो आमदार आहा पळय दोन तो वर्सां कित्याक जालीं. ना हो आमदार कित्याक कशें जाला दिसता 3 वर्सां न्ही टोटल 3 वर्सां जालीं. तर हो आमदार कित्याक हो अपयशी जाला आमदार पळय हो आमदार कितें आसता एका आतां कुळ्या जे प्रायमरी हेल्थ सेंटर आसा हें आतां 2018-2019 हेजें बांदकाम चालू जाल्लें. हेजो इस्टिमेट जावन GSIDCन ते 90% काम कंप्लीट केल्लें आहा. आतां 90% काम कंप्लीट करून जवळ जवळ 2 ते 2.5 वर्सां कंप्लीट जालीं. तो परतून तेचे टेंडर करून कितलेशेच पयशे तो लुटोवंक सोदता. तो तेजेर सुद्दां धंदो करता. प्रायमरी हेल्थ सेंटर जावपाक आमी प्रयत्न करता तो धंदो करता. तेणी कसलो धंदो सोडला. दूधसागर वॉटरफॉलाचे जीप ओनराचेर धंदो करता. ते तो राजकारण बिझनेस म्हणून पळयता. आमी राजकारण आनी आमचे गांवचे लोक राजकारण हे बिझनेस म्हणून पळयना. राजकारण जालें आमी विसरता. आमी सगळे एक पूण तो विसरना. तो एक आमच्या मतदारसंघात विघ्न संतोशी. तो विघ्न संतोशी म्हणून हें आमकां आमच्या आवयक भयणीक अशें रस्त्यार बसचें पडटा. आनी एक फावट हांगाच विशय जाल्लो तानमार पावर प्लांट सेंटर गव्हर्मेंटाचो प्रोजेक्ट हांगाच पळसकट्ट्या शेजारा थंय जालो. हय हें म्हाज्या लक्षांत हाडलें. हांवें हांगा मोल्या प्रेजेंटेशन पावर प्लांटाचें जे तामनार पावर प्लांट आसा तेजें प्रेजेंटेशन दवरलें. लोकांक पब्लीक मिटींग घेतली. जेन्ना म्हाज्या लक्षांत आयलें ह्या तामनार पावर प्लांट जो घालता हांगसर सबस्टेशन पावर प्लांट तेजे लोकांक फाल्यां खूब त्रास जातलो. मागीर तेजी हाय टेंशन लायन जी आसा ती अशी सावड्ड्या म्हणजे कापशी वचपाच्या हो रूट तेणी घेतलेलो. लोकांचें हांवें सायड इन्स्पेक्शन केलें. तेन्ना म्हज्या लक्षांत आयलें ही हाय टेंशन वायर नवी लायन ओडीत जाल्यार लोकांची भाटां लोकांची कुळागरां लोकांचे घरां खूब त्रास जातले. हांवें तामनार जे अधिकारी आसुल्ले तांकां आपोवन तांकां सांगलें ही जी हाय टेंशन वायर येता ती तुमी नवी प्रपोज करनाका. जी एक्जिस्टींग आसा तेजेरूच तुमी व्हरा. खंय व्हरपा ते व्हरा. गोंयच्या खंयूय व्हरा. आनी सायड इन्स्पेक्शन करून सगळे लोकांक जागृत केले. आनी तांकां हो जो तामनार पावर प्रोजेक्ट आसलो तो शिफ्ट करचो पडलो. आनी हांगसर जी हाय टेंशन लायन येताली ती आनी फुडल्या काळाक आनी येवची ना असं हांवें काम केल्लें आसा. म्हणजे लोकांचे विचार म्हणजे म्हाजो स्वभाव थंड आनी हांवें जें एक मनार घेत तें काम हांव तेतून लक्ष घालता आनी तें करता. आयज म्हाजो हांगा येवपाचें कारण म्हटल्यार मनाक जें वायट दिसता. कित्याक हांवें 5 वर्सां ह्या मतदारसंघाक आमदार म्हणून काम केलां. लोकांनी आमदार केलां. हांव गोंय राज्याचो PWD मंत्री जालो. जायतीं गोंयचीं कामां वॉटर सप्लाय नॅशनल हायवे फुडें व्हेल्ली आसा. तेन्ना लोकांनी म्हाका गिफ्ट दिलां. म्हाजें कर्तव्य आसा फुडें आमदार जातलो या ना जातलो ते लोक ठरयतले. पूण म्हाजें कर्तव्य आसा जंय जंय लोक रस्त्यार येतले म्हाजे थंय थंय वचोन लोकांक न्याय दिवपाचो. हांव हो विशय म्हाजे तरी मुख्यमंत्र्या कडेन मांडटलो आनी मुख्यमंत्र्या कडल्यान हे जे गांवांक आरोग्याच्या दृश्टीन त्रास जाता हेजेर बेगींतल्या बेगीन अंतीम क्षण पळोवनाका म्हणटा. आतां चिंबेल कशें 44 दीस जाले नारे हेजे आमचे निराबाग 49 दीस जाले. खूब गोंयच्या सगळ्या सोशल एक्टिविस्ट येवन मदत केली. पूण चड दीस पळोवनाका चड टायम काडनाका. बेगींतल्या बेगीन हे जे वस्तीक फळसकाट्यार जो प्लांट घातला कोंबडी कापपाचो जावं सारें करपाचो कितेंय जावं तो प्लांट जो आसा
त्या प्लांटाक बंद करचे आणि हो विषय बेगीतल्या बेगीन सोंपोवचो. दीपक बाब, खंय तरी हो पार्सेकर जो आसा तो मोठ्या मोठ्या राजकीय व्यक्ती कडेन बरी दोस्ती आसा, तुमचे कडेन आसा? आमचो तुमी गांव एक असल्यार कसले राजकीय आणि कसले रे हे बिझनेसमॅन. आमच्या मतदारसंघात व्हडले व्हडले मायनोनर हांगा आमचे कडेन शाणमण करून सांगला मरे व्हडले व्हडले. आनी कितले तेज्या कितले मायनोनर आयले आनी गेले ना हे खंयचे येदो व्हडलो ट्रान्सफर हे खंयचे टायम दिता टायम. हांव सगळी म्हायती लोकां कडल्यान काडलेली आसा. मोल्या फळसकाटाचो एक कोट ताका खबर ना आनी त्यांनी बेगीतल्या बेगीन हेची तोडगो काडचो. लोकां कडेन त्यांनी फाल्यां येवन उलोवपा जाता, लोकां कडेन उलोवन महिला कडेन उलोवन त्यांनी फॅक्टरी बंद करून हेचे तोडगो काडचो. आनी पंचायती कडेन मागता बेगीतल्या बेगीन लक्ष घालचें. हें पंचायतीचें काम आसा, कित्याक ताका NOC पंचायतीन दिल्या. आतां तेजी ती रिवोक करपाचें काम पंचायत करतली, पूण तेज्या पयलीं लोकांचो अंत पळोवपा जायना.